North Goa Zilla Panchayat member Siddesh Naik has urged the Goa government to increase development funds and grant greater powers to Zilla Panchayats. He said enhanced financial support would help members carry out development works and address local issues more effectively. पयलीं म्हणल्यार आमची जी मंथली मिटींग आसता तातूंत आमचे डेव्हलपमेंटल वर्क्स आसता ते पास जातात. सेकंड इज आमी जे सरकारा कडेन मागणी करतात. आतां फाटले कितलींशींच वर्सां सरकारा कडेन आमी एक तर आमची सॅलरी वाडोवपाची मागणी करता, परत जे आमकां डेव्हलपमेंटल वर्क्साक जे फंड मेळटा तो वाडोवपाचो मागणी करता. आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमकां प्रत्येक फावटी सपोर्ट करता, बरो सपोर्ट केल्लो आसा आज पर्यंत. आमची मागणी इतली आसा की आमकां जो फंड मेळटा तो आमकां वाडोवन मेळटा आनी ह्या फावटी आमकां वाडोवन मेळ्ळा. त्या हातूंतल्यान खुबश्या मतदारसंघांतलीं कामां आज पास जाल्लीं आसा आनी ज्या तरेन लोकांच्या बेनिफिटाचे जे थोडे कॅम्प्स आसात किंवा प्रोग्राम्स आसात ते सुद्दां आज डिस्कशनाक आयले. आनी जिल्ला पंचायत म्हणून लोकां कडेन वचून जे लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आसात ते लोकांक बेनिफिटाचे जे प्रोग्राम्स आसात जे कामां आसात ती डेफिनेटली करून घेवपाचें काम आमी जिल्ला पंचायत सदस्य म्हणून करतले आपल्या आपल्या मतदारसंघात.